आमी आयल्या जुवारी गोवा वेली हांगसर स्टार वुमन हेका मेळपाक. लास्ट इयर आमी दाखयलें की कुठ्ठाळी ब्रिज पयली थंयसर एक स्टार मॅन ऑफ गोवा म्हणून रावता, ताका स्टार मॅन म्हणून वळखता. आतां आमी मेळतले जुवारी गोवा वेले हांगसर Lia Rodrigues, star woman of Goa. Lia, म्हाका एक सांग, आतांचो क्रिसमस लागीं पावला, तूं आतां आमी पळयता तूं स्टार करता वेगवेगळे, कितले म्हणजे येन्ना मेरेन कितले स्टार केल्या? म्हजी आतां सद्याक हांवें पयलें स्टार्ट, हांव सदांच कितें म्हजें स्टार्ट करप आसता आमचे पाद आग्नेलाच्या फेरयेक. तेजी फेरी स्टार्ट जाता 11 नोव्हेंबर टू 20 नोव्हेंबर आमच्या पाद आग्नेलाचें फेस्त जाता पिलार. सो हांव ती पयलीं स्टारां थंय स्टार्ट करता. सो थंयसान ते आतां मेरेन म्हजी 100 मायज सुमार जातली. सेल जाली सगळ्यो? 100 मायज म्हणल्यार तातूंतली एटलिस्ट 60-70% म्हजी सेल जाली. या. आतां क्रिसमस न्यू इयर तेन्ना मेरेन कितले तूं येता स्टारां करतली? आतां हे पावटी म्हजो सेल कमी आसा, म्हणजे आतांच म्हाका म्हज्या कस्टमरांनी पयरूच म्हाका मॅसेज दिल्या की कोण खंय म्हजो भाव म्हूण खंय आपूण म्हज्या नांवान सेल करता. हांव एकटेंच सगलें सामानूय एक बॅम्बू कटींग टू सेल पर्यंत हांव एकटेंच करतां. म्हजो आनी कोणूच ना. हांवें कोणाक एपोयंटूय करूंक ना वो कोणा कडेन अशें सेल करूंकूय दिवंक ना. फक्त हय, म्हणजे बेश्टें तुमचें नांव सांगून कोण सेल करता, सो तुवें सांगूना ना तुज्या कस्टमराक? मागीर हांवें ते म्हणजे त्या कस्टमरान म्हाका वेरीफाय करपाक कॉल केल्लें. सो तेन्ना हांवें ताका सांगलें म्हजो आनी कोण मनीस एपोयंट केल्लो ना, कित्याक सिटी न्यूज गोवान म्हजो मातशें एड केल्लो आसा, ताजे वरवीं ते लोक जाणा की हांवूच हें करता म्हूण स्टारा म्हणून कोण जाणा तेणी म्हाका कॉल केलें हें करपाक. सो हांवें कोणाक तसो एपोयंटूय करूंक ना आनी तशें करून म्हजे हे पावटी मातशें गिरायक कमी जाली. आतां तूं हे स्टार करून विकपाक खंय वता? हांवें हे पावटी आतां पयलें पिलार आसलें म्हजें, पिलार सान मागीर हांवें पणजे आमचें तरंग श्वेताच्या वांगडा थंय घातलें आसा. हे पावटी ताज्या वांगडा हांवें आकाश कांडेलूय घातलें इको फ्रेंडली डॉन बॉस्कोन. मागीर हो आमचो तिबोश ताज्या वांगडा हांवें बेनावली हेका घातलें आसा, आमच्या रिट्स हॉटेलांनी आसा थंय घातलें आसा ताज्या हितून. मागीर बेनावली पंचायत घरांतूय घातलें आसा. मागीर मडगांव आनी सगळे तुजे स्टार व्हरून थंयसर दवरता. आनी मेन हांवें सारको सेल केल्लो आसा तो आमचो father Minin Valles, parish priest of Odchel church, Our Lady of Seas church Odchel. तो म्हज्या फुड्यान तो म्हजो कॅटेकिजम टिचर. सो तो येयलो आनी पिलार येयलो, तेणें म्हजी स्टारां पळयली आनी तेणें म्हाका स्टारां वरवीं तेणें म्हाका एप्रिशिएट केलें, तूं इतली बरी स्टारां करता आनी तूं आपलें मूड स्टुडंट म्हणटर आपूण तुका मोटिवेट करता फुडें वचपाक आनी तूं आपल्या पॅरिशाक 8 ऑफ डिसेंबर घेवन यो म्हण ताणें म्हाका आदींच फुडें सांगून दवरलें. आनी तेणें आपल्या पॅरिशनर्सांक सांगलें आपलें स्टुडंट येतलें, भुरगें येतलें आनी तें खूद आपल्या हातांनी करता आनी सगलें हें करून. आनी थंयच्या हॉटशेलांतल्या लोकांनी म्हाका इतलो भरपूर आदार आनी तेंको दिलो. विदीन हाफ एन our तेणी म्हजें तेंचें एकूच मीस आसता, तें मीस काबार करून तेणी हाफ एन आवरा भितर म्हजें सेल हें केलें. So I am very grateful to father Minin Valles आनी पॅरिशनर्सांकूय. आतां कितें कितें करता तूं स्टार आनी कितें दिसता आमकां? आकाश कंदील दिसता. हय, हांव स्टार्स करता. हे पावटी हांवें 7 डिफरंट टायप्स केल्यात. ओके. सेवन डिफरंट टायप्स म्हणल्यार म्हजी सगळीं ती इको प्युअर इको फ्रेंडली आनी नॉन टेरेबल पेपर पूण तांकां डिफरंट डिफरंट शेप्स आसतात. शेप्स आस शेप्स आसात. आतां म्हजी ही फायव पेटल्स आसात. फायव पेटल्सांतली म्हजी ही धाकटी आसात व्हडलीं आसात. मागीर तशींच टेल स्टार आसा फायव पेटल. ओके. सो मागीर सिक्स पेटल केल्ली आसात. ओके, ते आनी व्हडले कितें तरी दिसता. हे एट पेटल हेका ऑक्टाबेन स्टार म्हणटात. ऑक्टाबेन स्टार म्हजी एट पेटल असलीय आसा प्लस टेल स्टार ऑक्टाबेनूय आसा. मागीर तेजें म्हत्व कितें तुमी ऑक्टाबेन स्टार म्हटलें तें? ही ऑक्टाबेन स्टार म्हणटात ती आमचो पोर्चुगलाक लोक आसा तो ती असली फायव पेटल्स बा ती यूज करनात. ती फकत ऑक्टाबेन करतात आनी ती म्हणटात ती octagon stars are the life givers or luck givers अशें म्हणटात ती. म्हणजे ऑक्टावीन स्टार हो पोर्तुगीज त्या टायमाचेर यूज करताले. या, आयज पर्यंत पोर्चुगलाक हीच स्टार्स करतात. आनी हे फावटी म्हजी इवन हांवें पिलार आतां सेल घातलेलो हे फेरयेक, थंयच्यान म्हजें ऑक्टावीन स्टार कोण पोर्चुगलाक देखून घेवन गेल्लो आसा. सो ते म्हणपाक लागले कोण हिंगा फेस्ताचे हेका येयल्ले ते पयले आनी म्हणपाक लागले आमी आमचें वेगळें हें म्हणपाक लागले मॅटिरियल आनी पूण तुजें हें म्हणपाक लागलो if if I can take to Portugal तूं आपल्याक दी म्हणपाक लागलो. सो ताका हांवें तें पॅक करून बा दिलें. सो ताणें म्हाका मागीर नंबर व्हेल्लो, ताणें मॅसेज पर्यंत केली रीच सेफली म्हूण. ओके. हय. म्हणजे आतां गोंयचे लियाचे स्टार पोर्तुगलाक सुद्दां पावले. या, पोर्तुगलाक गेले हे पावटी म्हजे पोर्चुगलाक गेल्यात, अमेरिकाक गेल्यात, मागीर लंडन गेल्यात, मागीर मस्कट गेला, दुबय गेल्यात. लिया आतां इंटरनॅशनल पावले. ओके, म्हाका एक सांगा, जें मटिरियल यूज करता तूं मटिरियल खंयसरल्यान हाडटा? तें मॅटिरियल हांव चडशें आवट ऑफ गोवा ते स्पेशल ऑर्डर्स करून हाडटा. आनी कितले जाण तुका असिस्ट करता? काय लोन तूं एकलेच करता काय आनी कोण सपोर्ट? हांव एकटेंच करता, कित्याक म्हाका म्हजें कितें आसता, इवन बॅम्बू कटींग आसता तो तूं तो बॅम्बू कट करपाक तूं जाणा जावंक जाय तो सारको जून जालाच म्हूण. तो समज जून जायनासतना तुवें कापलो आनी तो सारको स्ट्रेट आसपाक जावो, तो कांयच्या काय काट केलो जाल्यार तुका वेस्ट. ह्यो आतां बडयो आसात त्यो सारक्यो स्ट्रेट आसपाक जाय. सो त्यो बँड करपाक तो अमकेच जून आसपाक जाय. सो चडूय तो जून म्हणजे सुकलो तो उपकारना, चडूय तन्नो आसल्यार उपकारना, आनी चडूय तो तन्नोय आसा सारको जून जायनासलो जाल्यार ताका रोकडो बरड पडटा. कित्याक हांव म्हज्या कस्टमराक सांगता म्हजी लास्टींग म्हण, ड्युरेबल स्टार्स म्हणटा, इको फ्रेंडली. सो म्हणटर म्हाका तें म्हजें उतर सांबाळपाक जाय, कित्याक परत कस्टमर येता तेणें सांगपाक जाय. म्हाका जाय ते पयले फस्ट टायम कोण कस्टमर येता ते म्हणटात आवय इतली एक्सपेन्सीव 600 800 हें कशें म्हणटात, इतलें म्हारग. मिनिमम चार्जीस कितें आहा बारीक आहा ती? मिनिमम म्हजें 600 स्टार्ट आसा. ओके. सो मागीर ताजे फुडें आसा पळय तें मॅटिरियल कितें पळय रिबन्स आनी कितें, कित्याक हांव ही रिबन्स बा आसा ती ड्रेसांक बा यूज करता तसलें करता. कित्याक थोडो लोक कितें तांकां बरें अशें पळोवपाक बरें दिसपाक जाय. हाज्याहून पयलीं हांवें आनी केल्लीं ती पिलार बा केल्लीं पळय ती सारकी वेगळी वेगळी आसली. तांकां म्हणजे फॅन्सी कितें दुसरे पॅच वर्क वो कितें आसा पळय ते लावन हांव थोड्यांक कितें बजट प्रोब्लम आसना, पळोवपाक बरें दिसपाक जाय. ओके. आनी क्रिसमसाचें सगळें मटेरियल मेळटा तुजे कडेन? फाटीं आमकां गोटो दिसता. या, सो ते हो गोटो पर्यंत हांवूच करता. ओके. सो हे आमचे फोल्डेबल फोल्डेबल क्रिप्स अशे, आनी हे आमचे बॅम्बूचे, बॅम्बूचे आमी एडां काडून करता. एडां म्हणल्यार आतां ह्यो आमच्यो बडयो आसा तेंची आतां आमी पांटले बा करपाक बडी ती एडां काडटात तशी एडांचो हो. सो हांव ती आनी हो बॅम्बू हांव यूज करता तो आमचो पांटल्यांक यूज करतात तो, म्हणून आमचे पांटले चड वर्सांक रावता. सो तसलो हें करता म्हणून म्हजी मातशें ती लोकांक ती म्हारग लागतात. म्हारग लागली म्हणटकच तुका आतां जायते म्हाका कस्टमर येवन म्हणटात आपणें म्हणटा आतां तीन वर्सां जालीं, 4 वर्सां आतां हीच स्टारां हांव पळय डेकोरेट करता ती म्हाका आतां फ्रोम बागा बागा बीच त्या डेकोरेशनाक व्हरतात तेणी 2017 व्हयल्ली. अजून आहा त्या खाली. तेंचे लागीं आजून पर्यंत फ्रेमी आसा. त्या 2 वर्सांनी 3 वर्सांनी थोडी थोडी म्हाका रि डेकोरेशनाक धाडटात. ते पेपर बी लावन दिवपाक. हय हय, पूण तेंच्यो फ्रेमी आजून पर्यंत ह्यो 2017. तुजे कडेन आतां सगळें इको फ्रेंडली, प्लास्टीक थर्मोकोल तशें कांय यूज करिना? ना ना, सगळें इको फ्रेंडली. तुवें सांगलें की तुवें आकाश कंदील केल्लो दिवाळीच्या टायमार, सो रिस्पोन्स कसो आहलो आकाश? हे पावटी एकदम बरो आहलो. हांवें पयले बेश्टे 4-5 केल्ले अशेंच हें केल्लें आनी म्हज्या हेजेर वॉट्सएपाचेर हांवें स्टेटस आनी घातले. सो ते हे आकाश कांडेल, मागीर आमच्यो दिवल्यो पेंटींग करून, मागीर अशें दुपेलां पेंटींग करून, सो ती हांवें. कितें पेंटींग करता दाखयता आमकां अशें? ही आतां आमची प्लेन दुपेलां आनी ही आतां पेंटेड दुपेल्स. अशें पेंट बी करून सुद्दां? हय हय. आनी हय, आनी हें पळय आमची दिवल्यो आहल्यो त्योय तश्योच हांवें त्यो पेंट केल्ल्यो बेश्ट्यो, थोड्यो हें केल्ल्यो. सो आमचे तरंगाचे श्वेताचारी तेणें तें म्हजें हेजेर फेसबूक फ्रेंड प्लस हेजे वॉट्सएप नंबराचे तें आसा, सो तेका तें लायक जालें. तें म्हणपाक लागलें म्हजें डॉन बॉस्कोंत एक्जिबिशन सेल आसा गो, तूं पार्ट घे म्हणपाक लागलें. पळय म्हणपाक लागलें, कित्याक वयता जाल्यार पळया तूं यो म्हणपाक लागलें. सगळें सेल जालें? हय, थंय म्हाका बरो रिस्पोन्स मेवलो. म्हाका तितली उमेद येयली आनीक करपाची. मागीर हांवें अशें रोड सायड हें करून हांवें आनीकूय सेल केले. हे पावटी म्हाका आकाश कांडेल ते आनी प्लस हांवें म्हाका पयलीं खबर नासली की आकाश कांडेल आनीक चड हेजेबा करतात. म्हाका थंय कोणें सांगलें तुजे लागीं म्हणपाक लागलो 7 तोंडाचो आकाश कांडेल आसा. हांवें म्हणलें 7 तोंडाचो म्हूण आनी कसो? मागीर तेणी म्हाका सांगलें अशें. हांवें म्हणलें म्हजे लागीं म्हणलें अशें 5 इंचाचो आसा, 5 इंचाचो आसात म्हणलें असलेच ना म्हणपाक लागलो. अशेंच करून म्हणपाक लागलो 7 करपाक जाता. एक जाणटी बायल ती. सो हांव म्हणलें हांव पळयता ट्राय करता म्हणलें जाता जाल्यार. घरा येयलें आनी ट्राय केली जालो. मागीर अशें करून हांवें 7 तोंडाचेय केले. ते विकले? हय. लोकांक जाय ह्या कडल्यान स्टार घेवंक जाय जाल्यार ते खंय मेळटले? तुमी खंय अवेलेबल आसतले लोकां खातीर? हांव कितें करता, म्हाका आतां म्हजो नंबर आसा न्ही 9146385693, हो म्हजो वॉट्सएपूय नंबर. म्हाका कोणें वॉट्सएपाचेरूय आतां समज कॉन्टेक्ट केलें वो फोन करुनूय सांगलें. आनी कोणाक पडे आतां पणजे आतां ही पडे स्टार्स आसात ती म्हजे 2 आसात ती आतांच कोणाचो कॉल येयला ती कलांगूटसून येवपाची. ती म्हाका म्हणपाक लागली आमकां पेंचीम देखून येवपाक जाता, मागीर हें फुडें येवपाक मातशें बसीक प्रॉब्लम. हांव म्हणलें हांव तुका पणजे हाडून दिता. हें पळय हीं आसात ती आतां कोणाक मडगांव दिवपाचीं आसात. 1 2 3 4. सो बसीन वयता? कशें कशें ट्रॅवल करता? बसीनूय वता, आतां चड आसा जाल्यार मागीर गाडी करुनूय घेवन वयता. सो तशें हांव आतां कोण फुडें आसात तांकां हांव म्हणटा मडगांव केडीसी पर्यंत यो. आनी चडशें म्हजें हांव मूळ गांवान रायचें म्हणटकीर हे पावटी म्हाका म्हज्या रायच्या लोकांनी पिलार पिलार म्हणनासतना वो फोन करून म्हणनासतना जायती म्हाका हे पावटी ऑर्डरी दिवन रायच्या लोकांनी चड वयल्यात हे पावटी. म्हणजे आतां आमी पळयता की तुवें आकाश कंदील केल्या, गोटो केल्या, स्टार केल्या आनी खूब पोन्ने 2017 तुका पेपर चेंज करपाक सुद्दां धाडून दिल्या. ओके, अशे कितले कस्टमर तुका एवरी इयर उगडास करता आनी येता? म्हजें मेन कितें मेन आसा तें म्हज्या बागा बीच. बागा बीच आमचो सालुजीन फेर्नांदीस तेजे लारा आनी ती शॅक्स आनी हॉटेल्स आसात न्ही, सो तेजे म्हाका सारकी एवरी इयर म्हजें आसताच. हय, असले कस्टमर आसत रे. हय, म्हणजे तो न्यूय करून घेता आनी ओल्ड आसा तीय लायता. म्हणजे तेजे पार्किंग लॉट आनी कितें सगलें फूल बागा बीच तो हय म्हजे स्टार्स लावन डेकोरेट करता. ओके, आनीक म्हाका सांग, तूं लायफा खातीर फक्त हे स्टार हेत करता काय आनी कितें दुसरें एज अ प्रोफेशन काम करता? सद्याक हेंच आसा म्हजें. घर सगळें हेजेर चलता, लायक स्टार करप, गोटो करप. हय, पूण आतां तो दुयेंत आसा म्हणटर हांव मागीर कितें खंयसरूय फेरी बी आसल्यार मागीर दुसरें कितें, फॉर एग्जांपल बॅग्स, मागीर स्लिपर्स आनी कितें दुसरें कितें पडे सेलाक वयता तसलो सामान हाडून तें करता. सिजन कसलो आहा, कसलो फेरी आहा, त्या हिशोबान आपलें प्रोफेशन. हय, आतां तसलें हें करता, हय. पूण मोस्टली मेन म्हणटा तो स्टार. सारकें मेन म्हजें स्टार्स. आतां आनी एक तुजें प्रोफेशन हें जालें की आकाश कंदील सुद्दां. आकाश कंदील एड जाले म्हजे. आतां म्हणजे या. सो तुका ते आनीक घर चलोवपाक आपले आनीक हेल्प जातली. येस, हय. Thank you. हे आशिल्ले लिया रॉड्रिगीस, जुवारी गोवा वेल्या हांगसर रावता. ते आपल्या हातीन आनी टिकाऊ, म्हणजे खूब वर्सां एकदां केलें की ना तें खूब वर्सां रावता. तुमकां एकदां घेतलें की 5-6 वर्सां तरी तुमकां आनीक स्टार घेवपाची गरज पडना. असले इको फ्रेंडली स्टार्स ते करता खूब वर्सांच्यान, पूण हेका कोण वळखना. आतां गरज आसा एक नीज गोंयकाराक सपोर्ट करपाचो, कित्याक म्हणजे तेजें घर चलता ह्या स्टारांतल्यान. एक तुमी स्टार करतले घर चलोवपाक तुमी मदत करतले. आतां हे जे म्हाज्या हातीन स्टार आसा हे कोणी घेतलेले 2017, आजून मेरेन ताजो स्टार तसोच आसा इंटेक्ट, फक्त तेका ते कपडो चेंज करपाक म्हणून दिल्या. सो हे फक्त इको फ्रेंडली न्ही, पण घट मजबूत टिकाऊ. प्रणय शिरगांवकारा बरोबर हांव हनुमंत नगलूर, तुमी पळयतात जी एन एच.